फोंडा मार्केट संकुलातल्या दुकानांची पावणी करपाचो निर्णय घेतला। फोंडा पालिका मंडळाचो अध्यक्ष आनंद नायकाचे अध्यक्षतेखाला जाल्ले म्हयन्याळे बसकेत हो निर्णय जालो। मार्केट वाठारात सोपो कर वसूल करपा खातीर पावणी करतात। फुडल्या 7.5 म्हयन्या खातीर उक्त्या बाजाराच्या सोपो कर वसुलीचो 32 लाख रुपया बेस प्राइजाक पावणी करपाचो निर्णय घेतला, अशी माहिती अध्यक्ष आनंद नायकान बसके उपरांत दिली। फोंडा मार्केट संकुलातली दुकानां कार्यालयांची पावणी जातली। मार्केट कॉम्प्लेक्साची दुकानां पावणेक तयार आसात। 1 ऑगस्ट ते 10 ऑगस्ट मजगती 10 दीस तपासणे खातीर लोकांक उक्ती दवरतले। कार्यालया सयत वट सुमार 152 दुकानां आसात आणि कांय दुकानां भरल्यात। कांय दुकानांचे दर PWD दरा प्रमाण म्हयन्याक सुमार 7,000 ते 7,500 रुपया आसात, अशेंय सांगले। आज आमच्या काउन्सिलाची स्पेशल मिटींग आशिल्ली आणि स्पेशल मिटींगेक आज एक 4 आमचे मेन पॉयंट्स अशे आशिल्ले। पयलो जो आशिल्लो तो आमचे डोर टू डोर कलेक्शन जे फाटले जे आसा ते सप्टेंबरा सोंपता आणि न्यू प्रोसेस हो जावपा खातीर आमी हें केलां, हे प्रपोजल घेतला आणि हेजे पळय आसा न्ही डोर टू डोर कलेक्शन हे आमचे थ्रू स्टेट वेस्ट मॅनेजमेंट फंड नाजाल्यार एनी अदर ग्रांट्स हितूनच्यान आमी हे घेवपाचे आसा। मागीर दुसरो पॉयंट आशिल्लो आमचो तो अप्रुवल ऑफ एडिशन ऑफ 2 फ्लोर्स इन द न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग युटिलायझिंग सेविंग्स अमाउंट। जी आमची म्युनिसिपालिटी सायडीक जी बिल्डिंग एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग जी नवी जाता तेजो ऑलरेडी 2 फ्लोर जाल्ले आसा तेजे आणि फुडले 2 फ्लोर आणि 2 स्लॅब आमी ताका घालतात आणि आमकां आशा आसा की आमची मिटींग सुरू जाली पयर आनी ते मिटिंगे आमी ठरयलें की बाय 19 डिसेंबर म्हणल्यार आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान उतर दिलो ते आसा की ही आपूण बिल्डींग रेडी करता म्हणून, म्हणजे ही आमची एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग जी आसा सो ते घेतला आमी। मागीर डिसिजन ऑन सोपो कलेक्शन विथीन फोंडा म्युनिसिपल एरिया एंड एलाइड मॅटर्स। आमचे सोप्याचें फाटले 2 वेळार ऑप्शन जाल्लें, आमकां बिडर कोणूच येवं नाशिल्ले आनी ऑप्शन जावना। हे तिसरे पार्ट आज आमी डिसिजन घेतला आणि फक्त आमकां एक ह्या वर्साचे कितले 7.5 म्हयने मेळटा, सो ते प्रमाणे आमी आमचो रेट जो आसा तो 7.5 म्हयन्याक एक अरावंड 32 लाख जाता, कळ्ळें न्ही। हितून गाडे बीन ते जे आसा ते वेगळे ते हें करून आमी आनी कांय वाडोवना, फाटलो रेट जे प्रमाणे आशिल्लो ते प्रमाणे तशेंच आमी ते दवरलेले आसा। सो 32 लाख अरावंड आमगे 7.5 म्हयन्याचे आमी हो कॉस्ट पडलेलो आसा। सो तेजे उपरांत नोट ऑफ टेक्निकल सेक्शन रिगार्डिंग इन्क्लुजन ऑफ क्लॉज फॉर लीव एंड लायसन्स एग्रीमेंट लीज एग्रीमेंट ऑफ म्युनिसिपल शॉप्स जी आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स जो आसा तो आमी रोखडेच ओपन करून म्हणजे सगळे शॉपां आमी लोकांक ते हें केलां आमी ओपन दवरल्यात, जी 1 तारखेच्यान 1 ते 10 तारीख पर्यंत आमी ती लोकांक पळोवपाक ती शॉपां, कित्याक तेजी बिल्डिंगेचें सगळें काम जाल्लें आसा। पयर आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केलें वचून थंय आनी लायटी बीन घातली, लायटीचें काम जाल्लें आसा। इवन बाकीचे पळय आसा न्ही सगळे आमचे MBA CO आसूं सगळ्यांनी ते म्हणजे आधी ऑप्शन करपाचें आमी ते उरलां आणि आमी ते लोकांक खातीर 1 ते 10 तारीख पर्यंत लोकांक ती शॉपां आसा ती ओपन दवरतले आणि लोकांनी येवन ते पळोवचो। रेट सुद्दां कितें आसा म्हाका दिसता एका शॉपाचो रेट 7 ते 7,500 असो, म्हणजे PWD जे रेट्स आसा तेच आमी आज काउन्सिलार डिसिजन घेतला की रेट्स जे आसा पळय न्ही ते PWD जे रेट्स आमी ते दवरलेले आसा। कितली शॉपां आसा ही जवळ आतां आमची शॉप म्हाका दिसता टोटल ती हेमी कडेन मेळटलो न्ही कित्याक जी कितें 60 आसूं 50 आसतलो न्ही। आतां कितें चल्लां शॉपां म्हणजे अशी आसा की शॉप्स आसा तितून आणि ऑफिसीस आसा तितून भितर आमी पयलीं वचून पळयले। मागीर आमचो म्युनिसिपालिटीचो हॉल आसा, हॉलूय बरो केल्लो आसा वयर लास्ट फ्लोराचेर आनी सगळें आमी ते ऑप्शन करपाक सोदता। लिफ्ट बीन सगळे रेडी आसा, लिफ्ट बीन सगळे रेडी आसा, लायटीचें बीन सगळें काम जाल्लें आसा। आनी चवथो जो पॉयंट आसा तो आमी जे मेंटेनन्स ते बिल्डिंगेन लागतले पळय मेंटेनन्साचो जो खर्च येतलो तो पर स्क्वेअर मिटर आमी 40 रुपया असो निश्चित केल्लो आसा, कित्याक हितून सेक्युरिटी आसा आमचे कळ्ळें न्ही, बाकीचे क्लिनींग हें तें सगळें मेळून म्हणजे
आमकां लेबर जो कॉस्ट येतलो म्हणजे एक एकट्याचो सगळी शॉपान निवळ दवरपाक आनी तो एक आमी पर स्क्वेअर मिटर 40 रुपया म्हणजे ऑलमोस्ट एक 800 रुपया असो एका शॉपाचेर एक ऑफिस किंवा शॉपाचेर एक 800 रुपया मेंटेनन्स कॉस्ट असो आसतलो तो एक पॉयंट आमी घेतला. अशें करून एक 4 पॉयंट अशें मिटींग आशिल्लें आनी सगळ्यांनी बरें सहकार्य केलें आनी मिटींग बरी जाली. आज म्युन्सिपालिटीची मिटींग येयलो पयलो एजेंडा नंबर आशिल्लो तो डोर टू डोर कलेक्शन. जेन्ना म्हाका खबर आसा की हांव जेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट चॅरमॅन आशिल्लो 2023 पर्यंत तेन्ना हांवें सगळें सुरळीत म्हणजे म्हाजें लक्ष आशिल्लें सगळ्या हेजेर कामाचेर आनी हांव तें सगळें मॅनेज करतालो. खंय गार्बेज उरली कितें ना सकाळीं 5 उठून हांव सगळें भोंवतालो सगळें पळयतालो आनी ते हांव ब्लॅक स्पॉट सगळें आमचे सांगतालो. पूण आयज परिस्थिती अशी जाल्या की 2023 नंतर की तें पळोवपाचें किंवा कितें काम करपाचें हें सगळ्यांनी विसरलेलें आसा आनी आपली जबाबदारी केल्ली आसा. आनी जो टेंडर केल्लो आमी डोर टू डोर कलेक्शनाचो तो म्युन्सिपालिटीन फक्त डोर टू डोर कलेक्शन म्हणून केलो, बाकीचे एंटायर घेवपाचें घेतलें ना. म्हणून म्युन्सिपालिटीक तो प्रॉब्लम जावपाक लागलो आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो तो आउट ऑफ गोवा आशिल्लो पळय पुणेचो. आनी पुण्यान कशें आहा की पुण्यान घंटा गाडी म्हणून आसा तेंची ती दारान येता थोडे कचरो तो व्हरता आनी आमचें कशें आहा फोंड्यान की आमी लोकांच्या दारान वचून कचरो घेता आनी तो गाडयेन घालता. पूण ते कारणान तेंगेडेन तें जालें ना. म्हणून आमी आतां तो परतो ऑप्शन काडपाक म्हणजे टेंडर करपाक केला. तेन्ना आमचें इतलेंच आसा की जो जाणकार आसा आनी गोंयचो कोण कॉन्ट्रॅक्टर ताका दिवचो म्हणून कित्याक आमची बेस कळपा खातीर आनी तेजे कडेन लेबर आसा सुटेबल. कारण तो येयल्लो पळय पुण्याच्यान तेणें लेबर नाशिल्ले तेणें तेच फाटल्याच कॉन्ट्रॅक्टर लेबर घेवन करतालो आनी तेगे कडेन तें तालमेल जमना. ते एक विशय आशिल्लो तो आमी कितें केलो की कोणा तरी तो आमचो म्हणजे सगळो गाडयांचो खर्च हें तें सगळें धरून तो टेंडर करचो म्हणून आमी आज त्या मिटिंगेक कितल्या टेंडर ना अजून तें कितल्याक काडटलो तें दिवना आमकां पूण एप्रुवल घेतला की तो आमी टेंडर करचो. मागीर आशिल्लें आमची बिल्डींग जी आमची म्युन्सिपालिटी सायडीन बिल्डींग आसा तेजे 2 फ्लोर एक्स्ट्रा घेवपा खातीर म्हणजे एप्रुवल घेवपा खातीर PDAची आमी सांगला बाबा की तितून भितर एडमिनिस्ट्रेटीव कितें कितें काम आसतलें तें पयलीं प्लॅन आमचे मुखार दवर आनी तेजे नंतर आमी तुका एप्रुवल कावन्सील दिता म्हणून म्युन्सिपालिटीची म्युन्सिपालिटी न्यू ती सायडीन बिल्डींग बांदता ती. डिस्कशन ऑफ सोपो कलेक्शनाक कितें जालें की आमी बेस प्रायस म्हणून 40 लाखांक काडलो आनी 40 लाख काडटकीर ताका GST सेपरेट असो म्हणून तो 55 लाखां सुमार जालो टोटल. म्हणटकीर तो बीड कोणेंच घेतलो ना आनी ड्यू टू द इलेक्शन प्रोसेस चालू आशिल्लो लोकसभेची आमकां त्या टायमार तो ऑप्शन करपाक मेळना आनी ऑप्शन करपाक मेळना कारणान म्युन्सिपालिटी तो कलेक्शन करपाक लागली. म्युन्सिपालिटी कलेक्शन करतकीर म्युन्सिपालिटीक पर म्हयन्याक 3,86,637 रुपया जाले. तितून भितर GST मायनस जातालो तो जातालो 41,392 रुपया म्हयन्याक आनी आमकां एक्चुअल येताले पयशे म्युन्सिपालिटीक 2,29,958 रुपया आमकां म्युन्सिपालिटी ट्रेजरीन जमा जातालो GST काडून. म्हणटकीर ते भितर आमच्या कडेन 2 लेबर ऑफिस स्टाफ आशिल्लो कामाक तांकां ते डेप्युटी केल्ले. एकट्याची सॅलरी जाता 74,000 आनी एकट्याची जाता 72,000 म्हणजे 1,46,000 आमी 2,29,958च्यान आमी ही 1,46,000 आमी सॅलरी घालता. म्हणजे म्युन्सिपालिटीक हे पयशे लुकसाण जाता. एक GST लुकसाण जाता म्युन्सिपालिटीक आनी एक ही सॅलरी लुकसाण जाता म्युन्सिपालिटीक. म्हणजे म्युन्सिपालिटीक जर तो टेंडर केलो जाय किंवा ऑप्शन केलो जाय सोपो जाल्यार म्हयन्याक 3,86,000 येतले कमीत कमी त्या म्युन्सिपालिटीक 1.5 लाख येवपाक लागलो. म्हणजे वेरे 1.5 लाख सुद्दां न्ही 80,000 रुपया येवपाक लागले. आतां तेजें कितें ठरयलां आतां आमी ठरयलें तेजेर आनी तितून तेणी कितें केलें वडा पाव जे आसा ऑमलेट पाव बेलपुरी हे सेपरेट केलेले. पूण आतां आमचे कडेन टायम कमी उरला 6.5 म्हयने उरल्या. आतां तर प्रोसेस केलो जाल्यार 15 तारीख पर्यंत वयतलो टेंडर सगळें जाता म्हणल्यार आमचे कडेन 6.5 म्हयने उरल्या. 6.5 म्हयन्या भितर तो कोणाक टेंडर करून कोणाक अलॉट करचो फाटलें कितें हें नासतना कित्याक बाकीचो कितें डिस्प्यूट कितें आसा नासतना तो टेंडर करचो आनी परतें सुरळीत तें करचें जेणे करून आमचो लेबराचो 1,46,000 पगार जाता तो आमचो वाचतलो आनी तो सोंप्यावालोच इश्यू तो कामगार पयशे दवरतलो. आतां कितला थरयला ठरयलं म्हणून तो बेस प्रायस आतां कितल्या जाता तांकां रायट दिला चेअरपर्सनाक तुमी तो बेस प्रायस ठरया आनी बेगीच्या बेगीन ऑप्शन करा म्हणून. आनी इश्यू आयलो मार्केटाचो मार्केट कॉम्प्लेक्स कसो स्टार्ट करपाचो. पण जेन्ना आमकां एजेंडा दिलो त्या एजेंडाचेर तेजेर डिटेल कांय नाशिल्लें. पण म्हाका हांव लास्ट हे कावन्सिलांत आशिल्ल्या कारणान 2008च्यान म्हाका हो सगळो जो मार्केटाचो जो कितें आसा तो म्हाजो सगळो सामास म्हजे कडेन आशिल्लो म्हणून हांवें तांकां डिस्कस केलें तेणी तें रेट सरल्या. तेन्ना आमी 4 फावटी हो बिल्डिंगेचो ऑप्शन केलो आनी ऑप्शन करून घेवन सुद्दां लोकांनी निमाणी दुकानां सोडलीं की थंय बिजनस जायना म्हणून.
म्हणून हांवें तांकां कितें सांगलां, म्हाजें एक सजेशन आशिल्लें की आमच्या कडेन बरे शिकलेल्या भुरग्याक फाड्यान कोण लॉयर जाल्या, कोण आर्किटेक्ट बरे आसा, कोण डेंटिस्ट जाल्या, कोण अशे तेंच्यानी ल्हानशी दुकानां म्हणजे ल्हानशें ऑफिस घेवन आपलो बिझनेस करपा खातीर शक्य ना. कारण हांगा बाकीची ज्यो दुकानां आसा पळय, ऑफिसां आसा पळय, खूब हाय कॉस्ट आसा. पण आमच्या भुरग्यांक जर आमी खंय तरी एम्प्लॉयमेंट आपल्याक सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाक तरी एनकरेज करतलो जाल्यार आमचो 3rd फ्लोर आसा ऑफिसीस आहा, 2nd फ्लोर ऑफिसीस आहा, मागीर 1st फ्लोर आमची शॉप्स आहा आनी मेजनायन फ्लोर शॉप्स आहा. आमी पयलीं वयर लो रेटीन भुरग्यांक काडून आमचे जे भुरगे आसा तांकां तो वेवसाय करपा खातीर ती ऑफिसीस आमी हे करून दिवची, जेणे करून आमची भुरगीं थंय येवचो. डिसिजन कितें जालें लास्ट? डिसिजन आतां जालें ना. म्हणजे आमी केल्या नंतर आतां पयलीं कशें आशिल्लें PW रेट आशिल्लें, आतां 4 फाटी केल्या नंतर वी आर फ्री, म्हणजे आमचो रेट आमी धरून आमी करपाक आमी शकतात. पूण तरी आसतना कावन्सिलर नवे आहा तांकां थोड्यांक तो विशय समजलो ना, त्या खातीर तांकां DMA एप्रुवलाक धाड म्हणलां आनी DMA कडेन एप्रुवल घे आनी नेसेसरी कितें आसा तें करा की जेणे करून तें मार्केट चलपा जाय आमकां. आनी तें मार्केट जाल्या नंतर जो आमचो सॅलरी जो ताण आसा तो आमचो मेकळो जातलो. आनी तो मेकळो जावपा खातीर आमचो एकूच हो विशय आसा की तें मार्केट चलपा जाय एनी हांव खंयच्या परिस्थितीन. आनी आमच्या भुरग्यांक जे भुरगे आमचे शिकलेले आसा किंवा सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाक वचपा तयार आहा तांकां तें दिवपा खातीर आनी तांकां तें मेळटलें हे खातीर आमची तळमळ आहा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.